अशी एक केस जाली खंय बायलेन ती भायल्या गांवांतसून गोंयान आयली, गोंयान तिचे रेप जालो आनी मागीर तिका खंय तरी फोर्स केले की ती तूं कंप्लेंट घालूं नाका आनी तिका परत धाडलो. आतां ही केसी कित्या खातीर म्हणून हे घडले अशी की तिचे रेप जालो. ती येयल्ली काम करपाक एका स्पा, एक स्पा आनी मसाज पार्लर आसा तितून काम करता. आनी तशेंच लविन्यान सांगलें की अशे जे धंदे चलता जेच्या खातीर ताका आमी म्हणटा फ्लॅश ट्रेड, आनी तेजे कितले केसीस ह्या फाटल्या 10 वर्सांनी रिपोर्टेड आसा तेंचो तुमकां फिगर तेंच्यांनी दिलो. आनी हे फक्त कलंगूट बेल्टा खातीर. आनी बाब विवेकान सांगलें की कलंगूट ह्याच वाठारांत कितले अशे इल्लीगल स्पा, मसाज पार्लर्स आनी डान्स बार हे धंदो चालू आसा. आतां हे फक्त एका वाठाराचीच गोश्ट ना, पण पणजेचे एग्जाम्पल घेवया. पणजे सारख्या ह्या सिटीन 40हून जास्त स्पा चालू आसा. कितले लोक काय स्पाक वयता आसतले अशें तुमकां दिसता? असो प्रश्न पडटा आमच्या मनान आनी तकलेन की बाबा दीस रात कोण स्पा आनी मसाज करपाक वयता. हे बिझनस चलतात तरी कशे? चल, कालची एक केस त्या अक्युज्डाक अरेस्ट केला, इन्व्हेस्टिगेशन कितें तें घडटले. पण आमकां प्रश्न पडटा की ह्यो फ्लॅश ट्रेड नाल्यार अशी जो धंदो चलता तो कसो चलता आनी कोणाच्या प्रोटेक्शनाचेर चलता. आतां जेन्ना एक स्पा, एक डान्स बार बी आमी म्हणटात पळय, एक मसाज पार्लर, तेका रुल्स आसता चलोवपाक. रुल्स कितें? तेंकां पुलीस लायसन्सीस लागता, तेंकां रुल्स आसता हेल्थाचे लायसन्स लागता, NOC, तेंकां लेबर डिपार्टमेंट, बाकी सगळे गोष्टी आसता तेंचे तेंकां परमनंट लायसन्सीस नाल्यार टेम्पररी लायसन्सीस वीच वील बी अप्रूव्ड अशें लागता. थोडे रुल्स आसा की क्रॉस मसाजीस अलाउड करूंक जायना असल्या मसाज पार्लरान. पण हे सगळे खरेंच लिगल चल्ला? मॅक्झिमम हितूंतले आसा पळय ते इल्लीगल आसा. आनी जशें बाब विवेकान सांगले तशें थोड्या वर्सां पयलीं कोर्टान ऑर्डर दिल्ली की जितले इल्लीगल असले धंदे चालू आसा ते बेगीतले बेगीन सील करपाचे. पण आयज वचून पळया ते सील जाल्ले आसा, 2 दीस बंद करतात आनी मागीर परत चालू जाता. आतां जेन्ना बर्च फायर केस जाल्ली तेन्ना सुद्दां व्हडले सरकारान सांगले सगळे हितून ऑडिट करतले, सील करतले, सील करतले. 2 दिसाचे नाटक केले. तशेंच जेन्ना ही ऑर्डर आयिल्ली 2 दिसाचे नाटक करून एक 5-6 बार आनी मसाज पार्लरांक सील केला आनी आतां वचून पळया तितलेच आसा. हांवें तुमकां पणजेचेच सांगले 40+ आसा म्हणून. Like, subscribe, and get notified.